वंजलान 7वे अध्याय 7वे वाक्य सांगता मागा आणि तुम्ही घेतल्यात सोदा आणि तुमका मेळटले बोळया आणि तुमका उक्तेन जातले सुलभसाने ऐकूड आसतलो त्या खातीर हांगासर देवाचे उतर सांगता मागल्या प्रत्येकल्याक देव मागले मेळटा म्हणटा देवाचे उतर कितें जावन आसा सत जावन आसा मागले मेळटा म्हणल्या उपरांत देव मागले दिता पूण आका जर तर तें केदळा मेळटा कित्याक आमचे तें मेळना त्या खातीर आमी आज पवित्र पुस्तकांतल्यान एग्जाम्पल काडून आमी पळोवया दानियल प्रवादाच्या पुस्तकांत 10व्या अध्यायांत आमी वाचल्यार Sister, read Matthew 7:7. Ask and it will be given to you. Search and you will find. Knock and the door will be open for you. Okay. For everyone who asks receives, and everyone who searches finds. Okay, sister. Everyone who asks receives. कोण मागता ताका मेळटलेंच हें जावन आसा देवाचें उतर. तर आमकां हें मागलें कित्याक डिले जाता कित्याक आमकां मागलें मेळना आमी दानियल प्रवादाच्या पुस्तकांत वाचल्यार थंयसर 10वें वाक्य 10व्या अध्यायांत 10वें वाक्य मॅथ्यू 7:7 हांगासर दानियल 10:10 उडास धरूंक जाता न्हय मॅथ्यू 7:7 आतां दानियल 10:10 हांगासर ह्या 2 अध्यायांनी कितें मागण्या विशयांत मागले आमकां कशें मेळटा कित्याक म्हळ्यार हेरां आमी पळयता देवाचे सेवक देवाचे उतर तोंडार सांगता आसतना आमकांच बगता न्हय ओ आमकां पळयनासतना देवाचे उतर सांगता तर आमी शिकाजे अशेंत आमी उगडास दवरूंक आसा सिस्टर रीड 10:10 But then a hand touched me and roused me to my hands and knees. He said to me, Daniel, greatly beloved, pay attention to the words that I am going to speak to you. Stand on your feet, for I have now been sent to you. So while he was speaking this word to me, I stood up trembling. He said to me, Do not fear, Daniel, for from the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before your God, your words have been heard, and I have come because of your words. Yeah, okay, sister. हांगासर 10व्या अध्यायांत हांव बुक ऑफ डॅनियल 10 chapter 10 verse थंय हांव देवा हांगासर कितें जाता दानियल प्रवादी तो कित्या खातीर मागता म्हळ्यार त्या वेळार इस्रायल भुरग्यांक बंदड्यांत आसलें कित्याक देवाचो राग इस्रायल भुरग्यां वयर आसलो त्या खातीर हर एका खातीर सुटका मेळचे खातीर थंयसर तो मागणें करता हांगासर देवाचें उतर सांगता आमी 12व्या अध्यायांत कित्याक म्हळ्यार थंयसर देवाचें उतर 11व्यान देवाचें उतर सांगता दानियल देवाक भोव मोगाच्या मनशा हांव तुजे लागीं उलयतलो त्या उतराक कान दी देव हांगासर देव दानियल प्रवादाक सांगता तूं मोगासो मनीस दानियल कितें जावन आसलो देवाक मोगासो मनीस जावन आसलो त्या खातीर ताणें केदळा मागणें केलें त्याच दीस ताणें म्हाका म्हळें दानियल भिये नाका कित्याक जानवाय सोडूंक आनी तुज्या देवा मुखार तुकाच खलतो करूंक तुवें मौन दिलें त्या पयल्या दिसात हांव तुजी उतरां देवान आयकल्यांत आनी तुज्या उतरांक लागून हांव वयलां केदळा दानियल प्रवादान ताणें तो थंयसर 21 दीस 21 days तो फास्टींग प्रेयर करूंक तो सुरू करता सबार जाणां दानियल फास्टींग मागणें करतात थोडे फावटी आमकां मागलें मेळचे खातीर आमी दानियल फास्टींग करता दानियल प्रवादान कशें फास्टींग केलें म्हळ्यार ताका मोगाचें ताणें ताका खंयचें मोगाचें नासलें तें सोडून ताणें मागणें केल्लें ताका ताणें ताच्या कानांत आतां आमी चिंती आमकां मस्त जाणांक साखर मस्त साखरेचें स्वीट खावंक मौन आसा जाल्यार दानियल प्रवादाच्या उपासांत ते स्वीट तो खायना मांस मसलें तो खायना हांव सांगना तुमी तशें केल्यार देव मागणें आयकता म्हणून
त्या वेळार ताणें मौन केलें पूण ताणें कितें केलें म्हळ्यार हांगासर तो पयलें देव हांगासर देवाचें उतर सांगता देवा मुखार तो कलतो जालो खंय तुमी 9व्या अध्यायांत वाचल्यार थंयसर तो सांगता तो देवा मुखार येताना पयलें रडटा देवा लोकांनी तुज्या लोकांनी आमी पातक केलें त्या खातीर आमकां हे कश्ट आयले कितें म्हण तो मागणें करता तो सांगना आमी थोडे फुडें मागणें करतना कितें देवा मुखार उलयता देवा हांवें तशें केलें देवा हांवें अशें केलें हांवें वायट करूं ना हांव कितलें मागणें करता तुका कितें म्हजें मागणें आयकना गे तुका कान आयकना गे देवा तुका दोळे दिसना गे हांव इतलें कश्टांचें तुवें म्हाका कित्याक रचला तशें पुरो आमी उलयता पूण दानियल प्रवादन कितें केलें तो देवा मुखार येताना पयलें ताचें उणें पळोवन तो सांगता वय बापा प्रवाद इस्रायल लोकांनी तुका दुखयलें तुजें मन दुखयलें तुवें केल्लें बरें पळोवन विसरलीं ती त्या खातीर म्हाका बक्षी म्हण तो सगळ्यांचे पाताक तो कन्यान तो देवा मुखार वचून रडता मोगाच्यान त्या खातीर देव कितें सांगता तूं म्हजे मुखार येवन कलतो जालोय त्या खातीर आमी देवा मुखार मागणें करता आसतना पयलीं आमी कलतें जावन वचचे आमी आमची चूक आमी वळखचे वय बापा खंय गे हांव तुजे मुखार सलवला तशें म्हण हांवें आतां तुमकां सांगचें न्ही तुमी पातक केलां त्या खातीर तुमकां मेळोन आमी सांगचें न्ही आमी हर एकलीं पातकां करताच देवा मुखार आमचें तें उणेपण आसताच पूण आमी देवा मुखार येता आसतना आमी दुसऱ्यांक ब्लेम घालचें न्ही देवा म्हजें तावन अशें जालां जावं पुरो म्हज्या बायले वरवीं बायलेन केल्ल्या पथकाक न्ही अयो ताणें म्हाका अशें कश्ट दिलें म्हज्या घोवान अशें केलें म्हजो भुरगो असो करता म्हजी धुवो अशें करता या म्हजी शेजारचीं अशें करतात आमी देवा मुखार येताना कंप्लेन व्हरचें न्ही कितेंय जावं दी देवा हांव तुज्या मुखार आयलां त्या खातीर हांवें कितेंय सूख केलें जाल्यार म्हज्या ह्या कश्टांक हांव खंयच्याय रितीन खराण जालें जाल्यार बापा म्हाका तूं बक्षी म्हण आमी मागोवंक आसा आमी देवा मुखार खलतेपण दाखोवंक आसा हेरां कितेंय करून दिता तांचें सूख आमच्या मुखार येता जाल्यार आमी देवा मुखार सांगूंक आसा तो खोटो आत्मो म्हजे थंय रिगोवंक हांवें कितें म्हणी तुज्या मुखार हांवें वायट केलां जाल्यार म्हाका बक्षी बापा म्हण केदळ आमी मागता मोगाच्यान देव आमचें मागणें आयकता त्या खातीर हांगासर देव आंज बडव्याक धाडटा म्हळ्यार देव बडव्या मुखांतर दानियल प्रवादक सांगता तूं भोव मोगाचें मनशां म्हणटा आमकां देवान आमकां अशें सांगचें की आमी देवाक मोगाचीं मनशां जायचीं आमी देवाक केदळ मोगाचीं मनशां जाता आमी देवा सांगता आसल्यार देवा खातीर जियेल्यार देवाक पवित्र आत्म्याच्या फळांनी आमी भरल्यार आमी देवाक मोगाची मनशां जाता आमच्या पुत्रांनी आमी हेरांक जावं दी आमकांच जावं दी आमी दुखोवंक नजो आमचे उतरान थोडे फावटी आमकां हेरांनी करतना राग आयल्यार आमी सोंसणीकायेन आमी केदळ आमी चलता मोगाचें न्हू तेदळ आमी देवाक मोगाचें जाता आमी जेजूक पळयलें जेजून कितें म्हणी ह्या संवसारांत सूख केलें गे जेजून कितेंच सूख करूं ना जेजूक पाताक आसना जेजू इतलें बरेंपणांच करतलो पूण जेजू कितें म्हळ्यार ताकाच देवसार तो देवसाराच्या मुखेल्याद्वारे देवसार सोडयता लोकांनी सांगलें तो पिवून लोकांनी सांगलें तरी जेजून कितें म्हणी वायट केलें न्ही आमी जेजूची उतरां आमी वाचूंक जाय केदळ पिलात सांगता तुका सोडूंक अधिकार आसा तुका जीवशी मारूंक म्हाका अधिकार आसा म्हणटना जेजू देव जावन आसलो देखून देव कितें म्हणटा पिलाता तूं कोण म्हूण म्हाका कळीत आसा तुवें उलोवची गरज ना म्हणटा की ना देव कशें म्हणटा वयर तावन तुका म्हळ्यार आमच्या उतरांनी सत आसाचें आमी हेरांक उलयतना देव जेजू सांगता पिलाताक वयर तावन तुका अधिकार दिल्ल्या वरवीं मात्र तूं हें करताय देव उलयलो जेजू उलयलो उपरांत सत वय पिलाताक देवान अधिकार दिलो म्हळ्यार ताका राय केलो त्या खातीर आमचें उलोवणें सारकें आसाचें आमी हेरांक उलयतना आमी कितें करता म्हळ्यार आमच्या उतरांनी आमी हेरांक दुखोवनूच उलयता त्या खातीर आमी जेजूची उतरां आमी पवित्र पुस्तक कित्याक वाचचें म्हळ्यार आमी पळयता तेदळा जेजू कशें उलयता एक पत्की स्त्री जेजू सरशीन येतना जेजू कितें म्हणटा ताका सांगता की तुका 6 दादले 5 दादले जाले आतां 6 दादलो आतां परतून आनी कितें वायट करूंक येता तो
दुःख येना ताचे बदलाक सांगता तुज्या दादल्याक वचून आपोवन हाड म्हणटा. त्या वेळार कितें जाता ताका आपणान केली सूख समजता. मोगाच्यान आमच्या उलोवण्यांत आमी जागृत जायचे. हेरांक दुखोवचे बरें आमी उलोवचे न्ही. हेरांक आमी कितें करता थोडे हिंट दिवन म्हळ्यार उलयता वय मो. दुसऱ्यांक आमकां कोत्ता आमी कशें उलयता म्हणून. आमकां जावन आमच्या घरांत सासू माय सुनो आसल्यार आमी सुनेक दुखोवचे बरें उलयता या घोवाक दुखोवचे बरें उलयता. तांची सूख आसता. हांव सांगना सूख ना म्हूण सांगना, सूख आसता. पूण आमी देवाची भुरगीं जाल्यार माथेवाच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायांत आमी पळयता थंय 8 भागी आसात. तातूंत एक उतर सांगता तूं देवाच्या भुरगें तूं वय जाल्यार तूं कितें हाडटाय शांती हाडटाय म्हणटा. तूं शांती हाडटाय. कॅन यू रीड चॅप्टर 5? Blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God. Children of God. कोण शांती समाधान हाडटात ती देवाची भुरगीं. आमी सगळीं सांगता आमी देवाची भुरगीं वय मग. आमी देवाची भुरगीं मग. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार आमी कोण जायचे हर एक जाग्यांनी आमी समाधान हाडचीत आसली जावंक आसा. जर तर म्हजे तावन समाधान ना जाल्यार ह्या घरांत कोणाकी समाधान ना येना जाल्यार आमी आमकांच इल्लेशें परीक्षा करूंक आसा. म्हजे तावन कित्याक समाधान येना तर आमयले ओगोत रावचे. आमी कलते जाल्ल्या तक्षण कितें करता देव आमच्या सांगात रावता मोगाचे न्हू. आमी खंयच्याय विशयांत आमी कलते जाताना आमकां भोगता आमकां इन्सल्ट जाता वय मग. थोडे फावटी आमकां दुसरी खातीर आमकां मस्त इन्सल्ट जाल्ल्या बरी भोगता. पूण जेजू की तशेंच सगळें इन्सल्ट केलें ताणें. जेजू कितलें इन्सल्ट केलें कुर्सार मरल्या उपरांत ताचे वयर ताणें ते युरीन पास करता तुमकां देवाचें उतर सांगता. तितलें जेजूक ताणें इन्सल्ट केलां. तांच्या दोळ्यांनीच ताणें अजाप पडयल्यार तितले गलीज ताणें केलां. कितले इन्सल्ट केल्यार जेजू खंयसर देवाक लोकांक सोरांक या ताका शिक्षा दिल्यान तो कितेंच करिना. कित्याक ताचे दोळे खंय आसात. आपूण मोराजे देवाची खुशी आमी करूंक आसा. उपरांत म्हाका देवाच्या उजव्या कुशीक बसूंक मेळटा. ताची दिश्ट थंयसर आसा. त्या खातीर ह्या संवसारांत आमची दिश्ट आमी कितें करचें इल्लेशे कश्ट जाल्यार आमची दिश्ट आमी जेजू वयर दवरल्यार जेजू आमकां आदार दिता मोगाचें न्हू. आमकां इल्लें आमी राखचें पडटा. इल्लें आमी सोंसणीक जायचें पडटा. आमी चिंता आमकां कोणी येता आमकां कोणी पाठ करतात पळय मग. आमी सगळ्यांनी खंय गेल्यार सगळ्यांचे आतां आजकाल जाल्यार आजकाल सगळ्यांकी ग्रेस्त जावंक जाय. त्या खातीर कोणाक ब्लॅक मॅजीक करनी, कोणाक ज्यूशी मारनी, तांकां दुसऱ्यांचे पडोवन वचून आमकां आमची आस्त मेळोवंक जाय वय मग. सगळे गांवांनी चलता मोगाचें न्हू. कित्याक सगळ्यांनी ग्रेस्त जावंक जाय. सगळ्यांकी पयशे जावंक. पूण मुखले घडीत मुखलो दीस तांच्या जिणेंत आसा की ना न्ही म्हूण ती चिंतिनात. मुखार तांकां जी येतात की ह्या ती सर्गा विशयांत तांच्या मतींतच आसना मोगाचें. हांगासर आमी थोडे दीस मात्र जियेता. पूण आमी देवा सांगता रावल्यार आमची ग्रेस्त काय देव आमकां हर एक दिता मोगाचें न्हू. त्या खातीर आमची जिणी आमी सांबाळूंक जाय. त्या खातीर देव हांगासर दानियल प्रवाद्यान थंयसर एंजल म्हणटा दानियल प्रवाद्यान मागल्या तक्षण तो मागणे ताच्या देवान आयकला. आज पडवे मागणे ताचे मागले देवा तांव ते बेसांव आनी येताना कोण थंयसर आमी घरा वचून तुमी वाचा. दानियल चॅप्टर 10 अध्यायांत 10 वाक्यान तुमी वाचल्यार थंयसर देवाचें म्हणटा पर्शियस राय म्हळ्यार देवसार खोटो आत्म ते बेसांव येनातल्या बरी फायटींग करता. समजता गे. आमी मागल्या तक्षण देव आमचे मागणे आयकता. पूण ताच्या मदें कितें जाता खोटे आत्मे आमचे मागणे येनातल्या बरी करतात. तर हे खोटे आत्मे कशे काम करतात म्हळ्यार आमी चिंत्या. आतां आमी मागणे करून हांगासर भायर गेल्या. भायर गेल्या तक्षण आमी तुमी मागल्या तक्षण हांगासर तुमचे मागणे मेळटा. मागले देव आयकता. पूण आमी त्या एनॉयंटिंगांत उराजे. हांगातून भायर गेल्ल्यानच आमी आमच्या एनॉयंटिंगांतून भायर येवचें न्हय. लास्ट टायम हांवें सांगलें तुमकां एनॉयंटिंग आमी राखूंक शिकाचे. आतां कशें सुकणे या पारवो आमच्या खांद्या वयर बसल्यार तो हालनातल्या बरी आमी
उबा नातल्या बरी आमी लो सल्ला बरी अभिषेक एनॉइंटिंग आमी राखचे एनॉइंटिंग हांगासर आमी त्या म्हाका मेळटा म्हणून आमी बरोवशें नासता हांगातून भायर गेल्यांच अयो केदाळ मेळटा गी ना गी कितल्या मग्नान गेलो तेवले पूर आमी चिंतना मतीक हाडोवची न्ही हाडल्या तक्षण कितें जाता तो खोटो आत्मा कितें करता तें पुरा आमची चिंतना कितें आमची चिंतना आसत ती स्पिरिच्युअल रेल्मांत कितें जावन आसा उतरां जावन बदलतात आमी कितें चिंता ती स्पिरिच्युअल रेल्मांत ती उतरां जावन बदलतात ह्या खातीर आमची चिंतना आमी कितें चिंता तें सगळें आत्म्यांक कळटा देखून खोटो आत्मो जावन दी बरो देव जावन दी हर एक देवाक कळटा मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करीचे आमी मागल्या उपरांत आमी एकच संतोशान आमी आसाचे आमी समीर प्रवादाच्या पुस्तकांत आमी अन्न स्त्रियेक पळयता केदाळा तिणें मग्न केलें एली याजक जावन आसले एलीन म्हळें वच तुका भुरगो दिता येवच्या वर्सा तूं भुरग्याक हाडटा म्हळ्यार देवाचें उतर सांगता त्या दिसात हांव त्या घडयेंत हांव केदाळा तिणें आयकलें आपणाक एक चेरको भुरगो देव दिता म्हणल्या तक्षण देवाचें उतर वास सांगता तिच्या तोंडांत केदींकच निराशा येवना म्हणटा केदींकच बेजाराय येवना केदाळा तिणें आयकलें आपणाक देव भुरगें दिता म्हणून आयकलें तक्षण ताच्या उपरांत ती संतोशान आसली देवाक अर्गां दिवन आसली म्हणून देवाचें उतर सांगता मोगाचें त्या खातीर केदाळा तुमी प्रॉफेसी आयकतात केदाळा तुमी देवाच्या सेवकाद्वारे एक बरें आयकतात ताच्या उपरांत तुमी ते पातयेचे देवाक आमी अर्गां दिवचे तुमकां येनातल्या बरी दुस्मान सबार सिट्युएशन हाडटा कित्याक म्हळ्यार ताचें तें काम जावन आसा कित्याक तुमी मागल्या तक्षण तुमकां दिल्यार काय जाता देवसराचें काम बंद जाता त्या खातीर तो राखोन आसता मोगाचें केदाळा ताणें कितें केलें देवान केदाळा वो संसार रचतना देवान कशें रचलो वो संसार ताच्या उतराद्वारे ताणें रचलो ताच्या पयलें कितें आसलें लुसिफेर ताणें देवा विरोध केल्ल्यान ताणें कितें केलें ताणें पाताळ काडिल्ल्यान देवान ताका सर्गांत हाडून तो देव ताका भुमीक लोटून घालता भुमींत त्या खातीर कितें आसता काळोख आसता भुमींत आमी उत्पत्ती पुस्तकांत वाक्य एक वाचल्यार एका अध्यायांत आमी वाचल्यार थंयसर देवाचें उतर सांगता भुमीर काळोख आसलो थंयसर शेक नातली निराकार जावन ही भुमी आसली देवान कितें केलें देव उलयलो तेन्ना देवसर तो पळोवन आसलो कित्याक देवसरान देवा कडेन चॅलेंज केलें ताणें कितें केलें तो येता आसतना ताणें ताचे सांगाता आसल्या 1/4 4 वंट्यान 1 वंटो तो देवदूतांकी तो आपोवन हाडटा आनी देवाक सांगता हांव पळयता आनी कोण तुका स्तुती करता ताका देवाचें आलोचन कितें म्हूण कळीत नातलें ताणें चिंतलें हांव थोड्या आंज बडव्यांक म्हजे सांगाता आपोवन येल्यार देवाक कित्याक म्हळ्यार आंज बडव्याक लुसिफेराक देवान अशें रचलें न्ही ताचे सगळे बॉडी म्युजीक जावन आसलें तो सगळ्या हेवनांत सगळ्या सर्गार तो कितें करतलो सगळे म्युजीक तो पळयतलो देवाक आराधन करचें ते देवान ताका देवा उपरांत इल्ले सकयल जावन तो आसलो तो तितलो सोबीत आसलो आमी इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांत वाचल्यार थंयसर देवाचें उतर सांगता आतां आमचे कडेन कितें ते डायमंड ते एक्सपेन्सीव फातर आसात न्ही ते सगळे फातर ताचे खातीर केल्ले म्हळ्यार तितले ताका एक वैभव रितीन ताका देवान ताका रचलें ताका देवान अर्थ मान दिलो अर्थ जागो दिलो ताणें कितें चिंतलें ह्या देवाक बरी हांवें ना गे हांव ह्या देवा बरीच आसा म्हाका आनी देवाक कितें उणेपण आसा ताणें ते मतीक तो अहंकार चिंतलो मात्र देवान ताका थंय जावन लोटून घालें मोगाचें आमचो इल्लो अहंकारी आमच्या बेसावाक आमीच आड करता केदाळ आमी देवान आमकां दिल्ली बेसाव आमी खलतेपणान आमी ती स्विकार करना देवा खातीर ताणें कितें करीचें आसलें
देवा खातीर म्युजीक करून सगळ्या हेवनांत सगळ्या सर्गार तो म्युजीक करतलो देवाक तो अर्घ दितलो स्तुती करतलो मोगाच्यानो आतां हांगासर आमी प्रेज एंड वर्शीप कशें करताले सर्गार गेल्यार हेंच आमकां पळोवंक मेळटा हांगासर सबार जाणांक तें करूंक नाका हात क्लॅप हांगा म्युजीक करतना सिंग करतना आमकां बोर जाता पूण सर्गाक येताना तितलेंच पळोवंक मेळटा मोगाच्यानो थंयसर सगळो दीस देव मलगडे देव कितें करतात हालेलुया म्हणून गीत गावूनच आसतात ते मग लुसिफराक आसले ते सगळे पळोवन काडचे ताणें पातक केल्ल्यान तो भुमीक आयलो भुमीर काळोख जालो आनी थंयसर देव आमकां रसच्या पयले 7 दीस सगळे रसतना तो वो लुसिफर पळोवन आसलो पळया देव कशें करता कितें करता आतां तो हांव आनी म्हज्या सांगात्यांक हाडून आयला आतां वो कशें त्या देवदूतांक करता तो चिंतना देव कितें करता ताच्या उतरांनी संवसार रस्ता मोगाच्यानो ह्या देवसराक कितें करचें कळना कित्याक देवाचें उतर देव एक उतर सांगलेंच सगळी पृथ्वी रस्ता सगळ्यान जालें ह्या खातीर देवसराक कितें जाता देवाच्या उतरा वरवीं अशें जाता जाल्यार देव कितें करता मनशाक आतां देवाचें उतर सांगता लुकाच्या वांजेलांत आमी पळयता आमकां सगळ्यांकी कळीत आसा ते एक बी घाललें ओंप्याची पॅराबल आसा वय न्हू एकलो बी ओंपून गेलो थोडे बी मेरेर पडले बऱ्या सुवातेर पडले पूण सैतानान येवन तें बी काडलें म्हणटा आमी हांगा देवाचें उतर आयकलें तक्षण थंयसर देवाचें उतर सांगता तक्षण देवसर तक्षण येवन काडटा कित्याक देवसराक आमचे भांगर नाका आमचे पयशे नाका तो कांय काडूंक वचना मोगाच्यान तो कितें करता आमच्या काळजांत आसलें देवाचें उतर तो काडटा ह्या खातीर आमी पळयता न्ही कित्याक मागण्या घेवंक कश्ट देवाचें उतर वाचून कित्याक आमकां कश्ट जाता म्हळ्यार त्या उतराक तितली सकत आसा मोगाच्यान देवसराक कांय नाका तुमच्या काळजांतलें उतर काडटा कित्याक तुमी तेंच उतर उलयल्यार कशें देवान उतरा वरवीं कितें केलें तिस्स सकत आमी देवाचें उतर उलयतानाय जाता मोगाच्यान समजता गे त्या खातीर आमी पवित्र पुस्तक वाचून आसाजे वाचून ती उतरां आमचे थंय कितली येतात मोगाच्यान तितली बेसांव आमच्या जिणेंत जातात त्या खातीर देवसराक बरें कळीत आसा आमकां तो कितेंय करूंक सोडटा पूण देवाचें उतर एक वाचूंक तो सोडिना कित्याक देवाचें उतर वाचतना त्या उतरांची सकत आमचे थंय काम करता त्या खातीर हांवें केदाळे सांगचें देवाचें उतर बसा देवाचें उतर बायट करा पवित्र पुस्तक बायबल एक आमचो फ्रेंड बरी आसा आमचे सांगात आसा जे आमी कोणाक सोडल्यार बायबल एक सोडून नजो मोगाचेर आमच्या मोबायलार आमी बायबल घालीचे खंयसर सगळें आमकां बायबल आमी कातर आसतना हांवें कितें केलें आमच्या हॉलांत आमचें व्हडलें हॉल आशिल्लें देवान आमकां ते वेळा 3 बेडरूम व्हडलें घर आमकां ब्लेस केलें हांवें कितें केलें त्या हॉलांत सक्कड पवित्र पुस्तकाची उतरां बरोवन घाल्लीं एक दीस एकलो भाव आयलो तो डिप्रेशन जावन आसलो ताका ताणें सगळ्यांनी मागण्यांक गेलो खंय ताका कांय बदलावन जावंक ना लास्ट कोणेंगी कळीत सांगलें आमच्या विशयान कळीत केलें देखून आमगेर घरा आयली ती मागणी करूंक आनी ते तेडा ब्रदर सबॅस्टन आमी तो कामाक वयतलो तो ऑफिसांत आयलो तितले फ्रेश जावंक भितर येत आसतना ते हॉलांत तांकां बसयलें ताणें कितें केलें तो भायर येवचें म्हणसर सगळीं उतरां ताणें वाचलीं मोगाच्यान आमच्या पवित्र पुस्तकांनी ते वाचलें ताका कितें मेळ्ळें ताका गूण करची सकत ताचे थंय गेली कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी आमी कितें जाता आमचे कडेन वेळ आसा आमची थोड्यांची पिडा कशी जावन आसता थोड्यांक पिडा येवची म्हळ्यार तांकां देवा खातीर कांय करूंक नाका मागणे करूंक नाका देवाचें उतर वाचूंक नाका केदळा ताणें तें वाचलें तेदळा ताणें ताका ताचे थंय ती सकत गेली मोगाच्यान आनी ताका तें इन्स्पायर जालें अरे हांव कांयच करनासतना डिप्रेशन सांगून घरा बसना देवा खातीर कितें करीन हांगा पळय कितलीं उतरां घालंत म्हज्या गळ्याचेर अशीं घालयत आसलें न्ही ती उतराची सकत आमी भायर येवन मागणे करचे पयलेंच ताका डेलिव्हरन्स मेळ्ळें मोगाच्यान त्या खातीर आमी कित्याक पवित्र पुस्तकांत 8व्या विधी नियम डिटोनॉमी चॅप्टर 8:6
थंयसर द्वितीय नियम पुस्तकांत 8व्या अध्यायांत थंयसर बरयता देवाची उतरां तुमच्या घरांनी बरया, तुमच्या बागलांनी बरया, तुमच्या फोरेटर हांगा कपलार बरया, हातांनी उमकळया, तुमच्या भुरग्यांक शिकया, भुरगीं न्हिदतना उठतना देवाचें उतर उलया. थंयसर देवाचें उतर सांगता मोगाचें नांव. केदाळ आमी हें सगळें करता त्या वेळार कितें जाता, देवाची सकत आमचे वयर येता आनी देवाची सकत काम करता. आमी चड मागणी करची गरज ना, कित्याक म्हळ्यार मागणी करतना आमी देवा कडेन उलयता. पूण केदाळा पवित्र पुस्तक वाचता मोगाचें आमकां देवाच्या उतरांतल्यान सुटका मेळटा. समजता गे देवाचे यू गॉट सिस्टर दॅट स्क्रिप्चर वॉट 8:6 इज या 8:6 जो आमच्या वंजलांत 8व्या अध्यायांत 36 वाक्य सांगता सत तुमकां सुटका दितले. कोण सुटका दिता? ट्रुथ. ट्रुथ म्हळ्यार देवाचें उतर. देवाचें उतर या जेजू सक्क वर्ड इज गॉड, गॉड इज वर्ड. वय मग जेजू तूं देवाचें उतर जावन आसा, देवाचें उतर जेजू जावन आसा. देखून सुटका आमकां मेळाचें जाल्यार आमी देवाचें उतर वासीचें. देवाचें कितलें उतर वाचता मोगाचें नांव तितलें देवाचें उतर आमकां काम करता आनी आमी मागलें आमकां मेळोंक. यू गॉट सिस्टर वॉट इट सेज Keep the commandments of the Lord your God by walking in his ways and by fearing him. For the Lord your God is bringing you into a good land, a land flowing streams with springs and underground water. It's not written in the Just 6:8. It's okay. तुम्ही द्वितीय नियम पुस्तकांत थंयसर बरयता तुमच्या कपलार देवाचें उतर बरया, तुमच्या हातांनी बँड घालतात न्हय देवाचें उतर घाला. तशें केदाळ आमी घालता मोगाचें न्हू त्या उतरांचे सकत आमचे थंय काम करता. 6:8 The Lord our God, the Lord alone. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Keep these words that I am commanding you today in your heart. Recite them to your children and talk about them when you are at home and when you are away, when you lie down and when you rise. Bind them as a sign on your hand, fix them as an emblem on your forehead, and write them on your doorposts and on the house gates. ऐकलं गे कितें सांगता म्हणून समजलें. मी इंग्लिशान वाचलें कोंकणीन वाचता. हांव 6:6 वाजता उडा आसतना आज फर्स्ट खंयचें म्हळें मॅथ्यू 7:7 त्याच्या उपरांत डॅनियल 10:10 10च्या सकयल वाचा. आतां हांगा ड्युटरॉनॉमी 6:6 वाचा. ओके 6:6 द्वितीय नियम. ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां तुज्या काळजांत कणसून दवर. तूं तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांगूंक जाय. समजता गे आमच्या भुरग्यांक परत परत आमी सांगूंक जाय. केदाळा स्पेशली केदाळा बायल मनशां केदाळा तांच्या गर्भांत भुरगीं आसतनाच कितें जाता आमी केदाळा देवाचें उतर मस्त वाचता मोगाचें न्हू. तें देवाचें उतर भुरगीं शिकतात. कित्याक भुरगे गर्भांत आसतना कितें आवय बापूय करता तेंच शिकून येतात. त्या खातीर तुमच्या भुरग्यांक सांगा, तुमच्या दुवांक तुमच्या मोगाच्या मनशांक गर्भवंत स्त्रियांक कितें गरजेचें पवित्र पुस्तक वाचून आसाचें. कितले भुरगे वाचता आवय वाचता तेंच भुरग्याच्या वयर 9 म्हयने भुरगे खाली कुडींत मात्र वाडचे न्हय. कुडींत वाडल्या बरी भुरग्यान आत्म्यांती वाडोवंक जाय. त्या खातीर मागीर आमकां व्हड जातना कश्ट जायनात. हांगासर देवाचें उतर सांगता तुज्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. घडये घडये आमी सांगूंक जाय. तूं घरांत बसून आसतना वा वाटेर चलोवन आसतना न्हिदतना वा उठतना ती तांकां शिकय. कितें गरजेचें आमी वाटेर येतना आमी खंयची खंयची चिंतना चिंतच्या बदलाक आमी देवाची उतरां चिंती आतां चिंत्या. साम 23 कीर्तन 23 कितें सांगता सोमी म्हजो गोवळी
कांयच म्हाका उणें ना वय मग तेंच आमी सांगायचें स्पेशली बिझनेसमॅनांनी सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना म्हाका बिझनेस तूं दिताय देवा तूं म्हजो गवळी जावन आसाय तूं म्हाका राखून व्हरताय तशें आमी केदडा आमची चिंतना आमी वाटेर येतना तेंच मग्न जावन आसा आमी कितें जेजू कडेन संभाशण करता जेजू विशयी उलयता तेंच मग्न जावन आसा मोगाच्यान आमची चिंतना आमी कश्ट पळोवच्या बदलाक इशेन तिशेन पळोवन रडच्या बदलाक आमची मतींत आमी जेजू कडेन उलोवनूच आसा जे आतां चिंते आमकां दुसऱ्यांचे रीड दिवंक आसा जाल्यार आमी कितें करता आमच्या मतींत आमी तेंच चिंता वय मग ताका दिवंक आसा तो कितें उलयता कोन्ना आज कितें सांगता कोन्ना ताच्या बदलाक आमी जेजूक सांगा जेजू तूं म्हजे सांगात आसा जेजू तूं म्हाका वाट करताय तूं म्हाका दिताय तूं तशें कर जेजू हांवें कितें करी जे सांग आमी उलोवनूच आसतना कितें जाता आमच्या भितर पवित्र आत्मा आसलो आमकां वाट करता मोगाच्यान हें पुरा सुलाभेचें काम आमकां कळीत नासतना आमी आज म्हणसर कश्ट येता आमी कितें उलयता ते पवित्र आत्म्या कडेन उलोवनूच आसा जे मग आमकां कितें जाय तें सगळें आमी पवित्र आत्म्या कडेन वाटेर येतना न्हिदोंक येतना आमची चिंता खंय खंय घालच्या बदलाक आमी पवित्र आत्म्या कडेन उलयचें त्या खातीर हांगासर देवाचें उतर सांगता तूं चलोवन आसतना तूं न्हिदतना तूं उठतना ती तांकां शिकय ती तुज्या हाताक एक कुना कशी बांद आमी ब्रेसलेट आनी घालतना तातूंत आमी देवाचें उतर बरो आमच्या बरी करून आमी घालयत या आमकां मेळटा थोडी बँडां मेळटा ती आमी घालयत ताच्या उपरांत थंयसर सांगता कपलार ती एक कुना कशी बांद या तुज्या कपलार एक शंगर कसो ओंकाळ्यो की आतां कपलार घालूंक जायना जाल्यार आमी रोजरी घालता वय मग सबार जाण रोजरी घालता तशेंच देवाच्या उतराची तुमी घालयत मोगाच्यान ते तुमकां बरेंच कितें हांगा कितें पळयता सिस्टर न्ही बंगारी देवा घाल्यार बरें कितें देवान दिलें आमकां आशिर्वाद रोजरी घाल्यार न्ही हांवें सांगचें खंयचेय क्रॉस घालून कितेंय आमी जेजू खातीर करता आसतना ते जेजूकी मान मेळटा ताच्या उतरांकी मान मेळटा क्रिस्तांव म्हळ्या उपरांत आमी कितेंय एक कुरीस कितेंय घाल्यार ते बरेंच तशें म्हणून घालिनातलें न्ही हांवें बंगार घाल्यार बंगारी देवाचें बेसांव ते आमी केन्ना घालता आमी संवसाराक दाखयता कितें देवान आमकां आशिर्वाद केला आशिर्वादाची ती कुना जावन आसा आमी घालनासतना थोडे फुडें आमी कितें चिंता बंगार घाल्यार ते क्रिस्तांवच्यांक ते काल आमी ग्रेस्त काय दाखयता कोन्ना तशें कांय ना आमी बेसांव जाला म्हूण आमी संवसाराक दाखयता घाल्यार केदाळे बरें कांय नासतना आसचें न्ही आमी कितली ग्रेस्त आमी राया मुखार येतना बरें करून आमी हेज आसा ओके देखून घाल्ल्यार घालना हांव खावंत घालूं ना आमी ते चिंतीचे म्हणना तशें ताच्या उपरांत सांगता तुज्या घरच्या दारवंताचेर आनी शहराच्या दारवटाचेर ती बरोवन घाल त्या खातीर हे उतर तुमी आयकल्लें न्ही हाच्या पयलें कोणी आयकल्लें न्ही उतर त्या खातीर पवित्र पुस्तकांत थंय बरयनातलें कितेंच ना मोगाचें न्हू हें सगळें आमी करतना कितें जाता आमचे मागले आमी मागले आमकां मेळोंक कितेंच उणेपण जायना आमी गलत घरांक बरयल्या 5:16 त्या खातीर आमी केदाळे देवाक मानवचे बरी आमी करूंक जाय देवाक आमी केदाळे मानवचे बरी करता मोगाचें न्हू त्या खातीर केदाळा आमी देवाक मोगाची जाता देवाक मोगाची जातना देवान मागले आमकां मेळटा आमी मागले तक्षणच मेळना जाल्यार ताचे खातीर आमी देवा सांगत आसतना देवाचे दूत कशें दानियल प्रवादाचे मागणें येवचे पयलें थंयसर एंजल सांगता हांव फायट करनासलो दुसऱ्या खोट्या आत्मे बेसांव येनातल्या बरी करतले देवाचे दूत खोट्या आत्म्या सांगता फायट करतात कित्याक आमकां क्रिस्तांव म्हणल्या उपरांत इल्लेशें फायटींग आसतात कित्याक म्हणल्यार देव सारी तितलें सुलभेन आमच्या आत्मे देवाचे सर्गाक वचोंक सोडिना ते पळोवनूच आसता आमचे खातीर कशें आमकां देवातून पयस करचें म्हूण आमी पळयता पूण आमी केदाळ्या देवा सांगता रावता मोगाचें न्हू देवाचे दूत आमकां राखतात लास्ट 5:16 Live by the Spirit, I say,
and do not gratify the desires of your flesh. For what the flesh desires is opposed to the Spirit, and what the Spirit desires is opposed to the flesh. For these are opposed to each other to prevent you from doing what you want. निमाने वाक्य गलत करम बरेला 5 अध्यायांत 16वे वाक्य सांगता त्या खातीर आमी आत्म्या परमाने चला ते दडा रक्त मासाच्यो वडण्यो तुमी दादोशी करची नात कित्याक कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्यांक विरोध. आमी आत्म्या परमाने चला देवाचे उतर सांगता. आमकां आमी कितेंय करतना भितर आमी सूख करचे पयले आमचे भितर असलो आत्मा आमचे कडेन उलयता वय मग हर एकला तें पवित्र आत्मा आसा. आमी कितेंय करचे पयले आत्मा आमकां पयलो आवाज आत्म्यातावन येता बाबा हें करिनाका भयणी हें करिनाका तुवें हें करचें सूख न्हू. आमचो आत्मा भितर उलयता त्या खातीर आमी खंयचेंय करचे पयले आमी कितें करचें 1 सेकंड आमी वेट करचें. भितर तावन आमचो आत्मा कितें उलयता पयले आमी कॉम्प्रोमायज केल्या दक्षिण मागीर खोटो आत्मा आमचे कडेन उलोवंक सुरू करता मोगाच्यान. त्या खातीर आमी आत्म्या परमाने चलोवंक देवाचें उतर सांगता. केदळ आमी देवाच्या आत्म्या परमाने चलता आमकां ह्या संवसारांतल्या खोट्या संगती वयर आमकां अधिकार मेळटा. आमकां खोट्यो संगती करनातले बरे पवित्र आत्मा आमकां राखून उरता. त्या खातीर आज तुमी हें देवाचें उतर आयकलां जाल्यार आमी कितें करूंक जाय आमकांच आमचें तें हर एक राती अरे आमी आमकांच आमी परीक्षा करीचे आवाज कशें चल्ले मोगान चल्ले गे सुस्निकायेन चल्ले गे देवाच्या वेळाक आमी राखून रावलें कित्याक देवान मागलें मेळना जाल्यार बिलकुल एक तोंडांतल्यान उतर येवन वचो देवा तूं म्हाका कित्याक दिनाय देवा तूं केदळ्या दिताय कित्याक देवाक सावल घालूंक आमी कोणूच न्हय. कित्याक म्हळ्यार देव म्हळ्यार आमकां सबारान देव म्हळ्यार कोण म्हूण कळीत ना. हो सगळो संवसार ताणें रचला देवाचो देवा मुखार रावंक कोणाकच साथ दिना मोगाच्यान. मागीर जे देवा तावन वचून फाटी येतना तो लोक बोंबरतलो की तूं आमच्या मुखार येनाका कित्याक तुज्या महिमेक देवा साशेन वचून फाटी येतना ताची महिमा इतली आसली की लोक मरतलो खंय लोकांक रावंक जायनातलो. म्हळ्यार देवाचें उतर आमकां सूर्य पळोवंक जायना. देवाचो उजवाड ह्या सूर्याक 10,000 वंट सहड आसा म्हणटा मोगाच्यान. आमचो देव तसो जावन आसा. त्या खातीर आमी देवाक केदींच सवाल घालचे नाका. ताच्या बदलाक देवा तूं म्हजो मोग करताय हांव तुका अर्घ दिता तूं हांवें मागलें दिताय तितलेंच आसल्यार पुरो मोगाच्यान. देव वेळार तुमकां दिता त्या दरम्यान भियोवची गरज ना. देव आमचें सिट्युएशन कंट्रोल करता. एक जावना म्हळ्यार जावं देवान करूं ना म्हणून ताच्या बदलाक देव अनेक वाट तयार करता आनी आमकां वायट जायनातले बरी देव आमचो राखून व्हरता. तर आमी निमाण्या बेसावाक उबे रावया.